बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या भावांनो आणि भयणींनो, तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज प्राचीन काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याचो शुक्रार, मार्चाची 15 तारीख. तशेंच विश्व ग्राहकांच्या हक्कांचो दिवस, वर्ल्ड कन्झ्युमर्स रायट्स डे. आमी हर एकले ग्राहक नेंगी एक ना एक वस्तू आमी घेता म्हणटना आमकां आमचेंच म्हणलें हक्क आसा आनी त्या हक्कांचो दिवस आज. आज आमी आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ करया. एझेकिएल प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 18 वळी 20 आनी 1 तावन 20 आनी 8 पर्यंत. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून न्यायनितीन चलत जाल्यार तो खरोच जियेतलो, तो मरचो ना. ताणें केल्ल्या खंयच्याच पातकांचो हांव आनीक उगडास करचो ना. ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून तो जियेतलो. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोश भोगता, उलयता तो सर्वेस्पोर देव. ताणें आपलें खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोश भोगता न्हय. पूण नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगळ्यो खांटाळाच्यो करण्यो करीत जाल्यार तो जियेत गाय. ताणें केल्ले खंयचेच बरें करण्याचो उगडास उरचो ना, कित्याक ताणें विश्वासघात केला आनी पातक केला. ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो. तरी तुमी म्हणटात, सर्वेस्पोर करता तें सारकें न्हय. इस्रायेलाच्या घराण्या आयक, हांव करता तें सारकें न्हय वा तुमी करतात तें सारकें न्हय. नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून वायट करता आनी मरता तेन्ना ताणें आपणें केल्ल्या वायटाक लागून मरता. पूण खोटो मनीस आपलें खोटेपण सांडून न्यायनितीन चलता तेन्ना तो आपलो जीव वांचयता. आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक ताणें पाठ केल्या देखून तो खरेंच जियेतलो, तो मरचो ना. देवाचे बुतर हें देवाचे वडुपकार. भावांनो आनी भयणींनो, आयच्या वाचपांत एझेकिएल प्रवादी 2 सतां आमकां उगडापें करता. खंयची ती? एक, जिनी बोर पातकादारन एकलो वा एकलें आपणाची पातकां वळखून सोम्यातय पाटी येता जाल्यार तो वा ती वांचतेली. देव
तांचें आदलें विसरतलो आनी तांणी पातक वळखलें देखून तांकां तो बाचावी दितलो. कित्या म्हळ्यार देवाची आशा आमी कोणीय मरोजे म्हूण न्हय, बगार सस्नीक जिवीत जोडिजे म्हूण. आनी एक कडच्यान जो कोण जिणी बरी जिणी जियोवन आखरेक सोम्या विरोध विंचोवन करता, तो आपणाच्याच नासाक कारण जाता. समजलें गे? आता देवूच म्हणटा पळया, तुमी म्हणटात सर्वेस्पर करता तें सारकें न्ही. ही कसली नीत? जिणी बरी जिणी जियेल्या लास्टाक ताणें एक पातक केल्लें वा देवा विरोध विंचोवन केल्ली, ताका येमकोणकय आनी जिणी पाड जिणी जियोवन आखरेक एक बरें काम केल्ल्याक ताका सर्ग कय, हो कसलो न्याय? चैते पोटी जेजूच्या मरणा वेळार वा जेजूच्या मरणा विशीं नियाळ करता आसतना, जेजूचो पाशांव नियाळ करता आसतना, त्या कुर्सा वयल्या सोराक जेजून सर्ग बसयलेल्या वेळार असलेंच सवाल उदेलां कोण ना. ताका कशें जेजून सर्ग दिलो? जिणी बरो सोरल्या मनशाक आखरेच्या घडये सर्गी सोरूंक कशें जेजून सोडलें? भाऊन आनी भयणीनो, एक भावान म्हजे लागीं सवाल विचारलेले. कितें म्हळ्यार, फादर अशें एका भुरग्याक एक पिडा आसा, कठीण पिडा. आतां ही पिडा त्या भुरग्याक कित्याक आयल्या? भुरग्यान कांय सूख करूं ना, तें ल्हानशें भुरगें. हें कांय ताच्या बापायन केल्ल्या पातकांचें शिक्षा गी. आनी हे सवाल त्या भावान विचारल्यांत कांय आजाप ना. कितें म्हळ्यार पोरन्या तेस्तामेंताच्या काळार सयती लोक अशें चिंततालो की मालगड्यांच्या पातकाचे परिणाम तांच्या भुरग्यांचेर पडटा म्हूण. मालगड्यांनी आंबोट दाखो केलो आनी आतां भुरग्यांचे दांत आमशेल्यात म्हूण. आनी हे नव्या तेस्तामेंतांतय आमकां दिसून येता. नव्या तेस्तामेंतांत प्रत्येक जावन जोआंच्या वांजेलांत जेजू सरशी एका कुरड्याक हाडलो आनी तेन्ना ताचे लागीं ते सवाल करतात की ह्या कुरड्याक दोळे दिसनात ताणें केल्ल्या पातकाक लागून गी वा ताच्या आवय बापायनी केल्ल्या पातकाक लागून. त्या काळार अशें चिंतप आसलें गी, कुरडेपण वा आरीची पिडा वा मोनेपण असले सकड भिरांकूळ पिडा आवय बापायच्या फातकांचे परिणाम जावन तांच्या भुरग्यांक आयला म्हणून चिंतताले. पूण आज मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, एजेकियल प्रवादी स्पश्ट सांगता की आवय बापायच्या फातकाक लागून भुरग्यांचेर शिक्षा न्हय, बगार
हर एका व्यक्तीन करच्या वैयक्तीक विंचोवणेक लागून एकच ताका बेसांव वा एकच ताका शिराप. जो व्यक्ती प्रस्तुत काळार ह्या घडये सोमी ताका मेळोवंक येता आसतना कितें विंचता ताचेर लागून ताका बेसांव मेळटा. आनी आयचे वाचप आयकत आसतना एका रितीन देवाक उडास ना म्हणचें दिसून येता. वगिनी त्या देखून तो म्हणटा पळया, एकलो मनीस जीण बोर वायट आदारून अक्रेच्या घडये आपणाची सूख वळखत जाल्यार हांव ताची पातकां लेखाक दवरचो ना. बगार ह्या घडये तो कितें विंचोवन करता, तो कशें चलोवन आसा ताचेर हुंदोन ताका हांव पुरस्कार दिता. म्हणटना देवाक शॉर्ट टर्म मेमरी आसा म्हूण जालें. आनी सरकार आमी जें कितें केलां करूंक ना हें सक्कड बरोवन दवरचो बूक ना. बगार जेजू आमकां मेळोवंक येतना कशें आमी आसांव, कितें आमी विंचतांव ताचेर हुंदोन आमकां इनाम मेळटा. भोवन आनी भयणीनो, जुदास पळया, जेजून विंचून काडलेल्या शिसां पैकी एकलो. अकरेच्या घडये ताणें कसली विंचोवन केली? जेजूक ताणें विकलो. पळया, जिणभर ताणें बरी कामां केल्लीं आसतलीं जेजू संगी आसून, जेजूचो शीत जाल्लो, जेजूचीच सेवा ताणें केल्ली, ताचे सांगातच तो आसलो, जेजू विशीं ताणें परगट केल्लें. आमकां कांय ताचे विशीं बायबलान सांगूंक ना जाल्यारय खंडीत जावन तो तितलो पाड मनीस न्ही. पूण अकरेक ताणें विंचोवन कितें केली आनी कितें जालें? तेंच्या सोरा विशीं हांवें येदोडूच सांगलें. जिणीभर सोरलो मनीस अकरेच्या घडये आपणाचें पातक वळखता, सॉरी म्हणटा आनी सर्गच सोरता. भोवन आनी भयणीनो, आतां परत्यान आमी म्हणूंक पुरो हें सारकें न्ही, हो न्याय न्ही. कितें म्हळ्यार जिणी बोर सोर न्हू लास्ट घडये सॉरी म्हळें जाल्यार ताका कशें सर्ग दिवचें, हें कसलें चिंताप, कसलें लेखपाक हें. भोवन आनी भयणीनो, ही विंचोवन वा हें बेसांव वा शिराप दिवचो देवान न्ही. देव सदांच आमकां बेसांव दिवंक तयार आसा. पूण आमी जावन देवा विरोध विंचोवन करतना देव अस्कत जाता. समजलें न्ही तुमकां? सर्ग आनी येमकोंडो देवान दिवचो न्ही, बगार हांवेंच विंचो. आनी केन्ना हांव देवा संगी आसूंक विंचोवन करता, देव तें मानता. आनी केन्ना हांव देवा विरोध रावोंक विंचोवन करता, देवाक तें दुखता तरी देव तें मानता. मानता म्हळ्यार तो म्हजेर फोर्स करिना. कित्याक आमी मनशां, आमकां स्वतंत्र आसा, आमकां गिन्यान आसा, आमकां राजाव आसा. अशें म्हणटना मन जातींक नातिल्ली ही सकत आमकां देवान दिल्या म्हणटना आमी ती बऱ्याक वापरचें सोडून मन जाती बरी जावचें न्ही. त्या देखून म्हाका दिल्लें गिन्यान, म्हाका दिल्ली जाणवाय, म्हाका दिल्ली सकत हांवें वापरन सदांच देवा तेवशीं मेटां काडीचें सोडून देवा विरोध न्ही. आमकां हर एकल्याक अंतस्करण जागयता खंयचें बरें आनी खंयचें वायट म्हूण. आनी तेन्ना हांव जावन हांकारान, बेजबाबदारीपणान तो ताळो बंद दवरून म्हजेंच पाळता जाल्यार
देव कितेंच करूंक सकना. देव कितेंच करूंक सकना. तर मुगाळ भोवन न्ही बनिनो जिनी बोर पात कादारन लास्ट घडये आमी सॉरी म्हणयांगी थोडी म्हणूंक आसूंक पुरो अशें. ओके आतां तरणाटपण उंडरगत त्या देखून हांव जाय जाल्ले बरें करता. मागीर रात्रेक मांद्रेर पडल्या वेळार वा उतर प्रायर हांव जेजू लागीं येता आनी केल्ल्या पातकांचें बोक्साणें मागता. मागीर तेर्स म्हणटा, मागीर मागणें म्हणटा, मागीर नोवेना करता. त्या दाळा बायबल वाचता म्हळ्यार जायत गी. भोवन न्ही बडिनो जेजून आमकां वांजेलांत जागयलां की मरण वा जेजू आमकां भेटोवंक एका सोरा बरी येतलो. जेजून म्हणलें आसा पळय, हांव बरो गवडी, हांव वाट, हांव सत, तशेंच हांव एक सोर म्हणलें बरी. सोर म्हळ्यार हांव केदाळा येता म्हणून तुमकां कळीत आसचें ना. त्या देखून आमी अकरेच्या घडये राखोंक जायना. अकरेच्या घडये राखोंक जायना. हर एक दीस, हर एक घडी आमी सोम्याक विंची जेसून न्हू सोम्या विरोध जाल्ले संगती न्हय तें गरजेचें. त्या देखून अकरेच्या घडये हांव शांत जाता आनी आतां हांव एका पातक्या बरी जियेता म्हळ्यार जायना. त्या देखून हांवें म्हणलें आसा हाच्या पयलीं जिनी बदलावन एका दिसाचें काम न्हय. जिनी बदलावन हर एका दिसाचें, हर एका घडयांनी करचें काम. हर एक घडी म्हजी चिंतना, म्हजी आलोचनो, म्हजे उतर, म्हज्यो करण्यो हर एक सोम्याक मानता तसलें जायजें. आनी त्या देखून जेजू आज म्हाका मेळोवंक येवं दी, जेजू फाल्यां मेळोवंक येवं दी, जेजू 20 वर्सां उपरांत मेळोवंक येवं दी वा 100 वर्सां उपरांत मेळोवंक येवं दी, हांव सदांच तयार आसां. आनी खंडीत म्हज्या विंचोवणेक पुरस्कार मेळटलो. त्या देखून मुगाळ भोवन न्ही बणिनो आमी सदांच आयथी रावोंक प्रयत्न करया. पूण थोडे फावटी कांय पातक करनातलो नितीवंत जिनी जियेतलो थोडे फावटी पिडेक वळख जाता, ताचेर अनवरां येतात. ती देवाची मांडावळ. आमकां कित्याक तशें जालें, कित्याक ह्या भुरग्याक पिडा आयली, कित्याक ताका तशें जालें, कित्याक ताका अवघड जालें, आमचे लागीं जाप ना. आमचे लागीं जाप ना. त्या एका घडिता वरवीं कांय देव बरें हाडटा कोण ना. बरें म्हळ्यार आतांच बरें येवचें ना, पूण देवाच्या वेळार खंडीत बरें जातलें. कित्याक म्हळ्यार आमचो देव वांकड्या गिटांनी नीट बरोवचो देव. आनी आमचो देव केन्ना एक बागील बंद करता, 10 जनेलां उक्तें करता. केन्ना एक बागील बंद करता, 10 जनेलां उक्तें करता. आज पिडा, संकश्ट, मरण अवघड जाल्ल्या वेळार मात्र आमी सवाल करता की अशें कित्याक, म्हाका मात्र कित्याक, हांवें कसली चूक केल्या. पूण तेंच म्हाका बेसांव मेळ्ळ्या वेळार, म्हाका बरें जाल्ल्या वेळार, बिझनसांत यशस्वी मेळ्ळ्या वेळार हांवें विचारलां की म्हाका मात्र कित्याक. ना न्ही, कश्ट संकश्ट आयिल्ल्या वेळार मात्र आमी देवाक सवाल करता सोडून बरें जाल्ल्या वेळार न्ही. त्या देखून जावं पुरो पिडा आयल्या, जावं पुरो अवघड घडलां, पूण त्या मुखांतर देव कितेंय आमकां शिकयते आसा. त्या बदलाक ताच्या धर्मान जाला, हाचे धर्मान जाला म्हणून उज्या वयर तेल वतूंक प्रयत्न करचे नाका. येदळूच तो मनीस बेजारायंत आसा. हे कश्ट कशे सोंसचे म्हणून तो चिंतून आसा. आनी तसल्या संदर्भार ताका सुखीदार करन तुजे वरवीं जाला म्हूण सांगून ताचें दूख आनीक सोडोवच्या की तें दूख उणें करूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आनी आमचे तावन कितलें प्रयत्न जाता तें आमी करूंक जाय.
त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भणिनो आमचो देव मोगाळ देव. थोडे पुटी ताची कामां, ताची योजना, ताच्यो करण्यो आमकां तें समजूंक जायना. तेन्ना सोम्या तुजी खुशी जावं म्हणून मोरये भाशेन आमी मागलें जाल्यार बापा साध्य तर ही काल्स म्हजे तावन पयस कर, पूण म्हजे प्रमाणे न्ही तुजे प्रमाणे जावं म्हणून जेजू थंय आसलो तो ल्हानविकायेचो स्पिरीट आमचे थंय आमी रुता केलो जाल्यार आनी सदांच देवाक विंचूंक, देवा विशीं चिंतूंक आमी निर्धार केलो जाल्यार खंडीत आमचें जिवीत बरें जातलें आनी जेजू मेळोवंक येताना आमी कोणी भियेवचें ना. बगार खंडीत जावन तो आमकां मानतलो, तो आमकां स्विकार करतलो. कित्याक आमचो देव एका मनशाच्या मरणांत संतोश पावचो न्ही, बगार एका मनशाच्या जैतांत संतोश पावचो देव. प्रार्थया. भोवन आनी भणिनो, आज बायबल डायरेर तुमी पळोवचे प्रमाणे मेटिल्डा पिंटो मंगळूर, एंटनी लुईस ताने मुंबई जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तांकां आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी देवाची आशिर्वादां आमी तांचेर मागया. त्या सांगता झेवियर डिसोजा हांगलोर, देवान तांचेर वतुल्ल्या आशिर्वादा खातीर अर्गां दिता, मात्र न्ही ताच्या प्रत्येक तेसवा खातीर मागूंक आमकां उलो दिता. ह्या तेसवा सांगता आमची खासकी तेसवा आमी मोतीक हाडया. प्रत्येक जावन आमची परिक्षेक बरोवची भुरगीं आसात तांचे पासून आमी मागया. सांगताच विविध पिढेनी वळख जाल्ली भाव भयणी तांणी आमचे खातीर तांचे खातीर मागूंक सांगलां. शिकाप मुग्दोन काम सोदते आसात आमची तरणाटी, तांच्या कामा पासून आमी मागया. सांगताच हो नियाळ आयकतल्या हेरांक धाडटल्या पासून आमी मागया. बायबल डायरेक दान दिल्ल्यांचो, सेमिनरिस्तांक पोसके घेतल्यांचो, ह्या सरू भाव भयणीचो आमी उडास काडून तांचे खातीर आमी मागता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवन आनी भणिनो, आज शुक्रार आनी आमी कुर्साची वाट करता. ताचो लिंक तुमकां आमी धाडून दिता. तुमकां फिरगजनी वचून कुर्साची वाट करूंक जायना तर घरांत सासून ह्या एका भक्तीपणांत तुमी भाग घेवयेत. दुसऱ्यान हांवें म्हणलें करिस्माचो काळ प्राचीत आसो आनी सॅक्रिफीस आसो, आनी जें कितें त्याग सॅक्रिफीस आमी करता तें आमचे खातीर न्ही, बगार हेरां खातीर. त्या देखून जें कितें तुमी ह्या 40 दिसांनी उरोवंक चिंतलां तें बऱ्या कामाक तुमकां दिवंक अवकाश आसा. आमी कर्मेलीत प्रत्येक जावन मिसांव गांवांनी, बಳ್ಳारी, गुलबर्गा, बेळगाम आनी शिवमोगा असल्या गांवच्या हळ्यांनी आमी इस्कोलां उक्तीं केल्यांत आनी तांच्या हळ्यांक बरें शिकाप दिवचें मिसांव आमी हातीन घेतलां. आनी हांगाच्या भुरग्यांक तांचें फीस बांदूंक कश्ट जाता देखून आमी एक कार्मेल प्रेरण नांवार एक एज्युकेशन फंड आसा करूंक चिंतलां. त्या देखून तुमचें दान, तुमचो सॅक्रिफीस ह्या एका बऱ्या कामाक तुमी धाडून दिव येता. कोणाकच फोर्स ना, त्या देखून फोर्स आमी करिना. तुमचें बरें मोन दाखोवंक एक अवकाश हांगासर आसा. त्या देखून तुमकां ह्या बऱ्या कामांत हात मेळयचे जाल्यार कित्याक म्हळ्यार तुमच्याच नांवान एक एज्युकेशन फंड आमी आसा करता कार्मेल प्रेरण नांवार. आनी कोणाक तुमकां तुमचो सॅक्रिफीस
त्याग दिवंक मोन आसा तुमी म्हाका व्हॉट्सअप करी येता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. तुमी व्हॉट्सअप केलें जाल्यार तुमी कितें करीचे कशें करीचें म्हणून हांव तुमकां मार्गदर्शन दितलो. दुसऱ्यान ह्या पोटी एप्रिलांत आमच्या भारतांत चुनाव चलता, पार्लिमेंटरी इलेक्शन. 5 वर्सांक एक पोटी येवचो चुनाव हो. त्या देखून मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो कशें आमकां सक्रामेंत घेवंक कायदो आसा गे, ह्या करिस्माच्या काळार कुमसार जावंक कायदो आसा गे, तशेंच आमची सामाजीक जबाबदारी आसा वोट घालूंक. आमी क्रिस्तवांनी आमची ही जबाबदारी पाळूंक जाय. जायते पोटी आमी सर्गींच्या राजा विशयेंत चड चिंताव आनी सोमसरी राजा विशयेंत विसरताव. त्या देखून कोणेंच क्रिस्तवान ह्या पोटी वोट घालनासतना रावोंक नजो. प्रत्येक जावन कार्मेल प्रेरण आयकतल्यान. त्या देखून येदोळूच चुनावाच्यो डेट्स फायज जाल्यात. उडपी आनी मंगळुरांत निमाण्या ब्रेस्तारा दीस चुनाव चलता. त्या दीस सकाळींचे मीस ना, सांजेर सेरेमनी आसची आनी आमी सकाळां आसता देखून आमी कोणीय वोट घालनासतना रावचें न्हय. दुसऱ्यान परगांवांत आसचे आमचे भाऊ भयणी तुमी गांवार येवचे आसतात. त्या देखून तुमची रजा ह्या दिसांनी प्लॅन करन जाता तितल्या मापान येवन बऱ्या अभ्यर्थींक वेंचून काडूंक प्रयत्न करा. आमी भाग्यवंत मनीस हात बांदून वगेत बसलें जाल्यार पाड अभ्यर्थी वेंचून येतले आनी मुखलीं 5 वर्सां आमी कश्टचे पडटलीं. त्या देखून आमची जबाबदारी आमी पाळया आनी अशें देश बांदचेतय आमचोय हात आमी मेळोवया. त्या देखून ही एक व्हड जबाबदारी तुमी मोतीन दवरचें. भोवन न्ही भयणीनो कार्मेल प्रेरणा विशयेंत एका भयणीन धाडलेलो ऑडियो तुमचे मुखार हांव आतां प्ले करतां. तुमचे बायबलाची उतरां जाता इतलें तुमकां इतलें देव तुमकां ल्हान भाव गटांनी बोड दिवनी अशेंच तुमी आमकां एक कितें म्हाका आनी उतरां तेन्नात उलोवंक तितली खुशी जाता. हांव बायबल वाचते आसली पूण म्हाका कांय समजनातलें. तेंच आमी वाचतात आनी दवरतात. तुमी एक एक सेंटेन्स तुमी इतलें बरें करून तुमी अर्थ करून घेवन आमकां सांगतात. सत्य जाल्यार आमकां आमच्या लागीं उतरांत ना म्हज्या लागीं. तुमकां कितें म्हणजे घेवन इतलें हांव इतलें मागतां तुमच्या भलाके खातीर. देव बरें करूं. असलें बरें मन दाखयलेल्या खातीर निजाकी हो नियाळ तुमकां बरो लागता आनी ताचे तावन आत्मीक फायदो तुमकां जोडटा जाल्यार तेंच व्हडलें बेसांव. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.